बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30:4 18वी वोळ साम 34 वर्स 18. धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. वैमगचनो आमचो सुमी आमचे संगी आसा. हरी एका घडी हरी एका वेळा आमकां तसो सांगात दिता आनी आमी हो थोडो वेळ ताचे सुवें करचो. आमी सांगाता जमल्या आसता ताच्या जरपणांत आमी रावया, ताची कृपा आमी जोडया, ताका आराधन करया आनी गावया आमी गीत आमच्या नव्या बुकांत A11 पेज 26. आयल्या बापा तुजे चरणी. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. जेजुराया मोगाळिस्ता करता स्तुती आराधन. जेजुराया मोगाळिस्ता करता स्तुती आराधन. जीवनासा आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. जीवनासा आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. बाबा खुदाक पवित्र आत्म्यान त्रिक देवाक आमी सगळ्या आमच्या काळजान मनान सगळ्या आत्म्यान आनी सक्तीन आराधन करया. सर्गीं दळभरान सवय मेळोवन आज सांगाता मेळलेली आमी एका मनान काळजान आमच्या भाव भयणी सवय मेळोवन आमच्या कुटुंबां सवय मेळोवन आमचे संगी आसो आमचो देव आमचे लागींच आसा. भोव पवित्र सक्रमेंतान जर आसो देव सदांचाचें जर पोवन आमकां दिवचो देव, भोगूंक फावो करचो तो देव, आमकां कृपा दिवचो, चलोवन व्हरचो देव. ताका सगळ्या आमच्या काळजान मनान आराधन करया. पवित्र आत्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधन. आत्म्यात रावताय कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया
लागीं आसच्या खंतीन बुडलेल्यांक आदार दिवच्या देवाच्या आमच्या सुमया आमच्या देवा देवांच्या देवा रायांच्या दया वैसांच्या वैसा सर मानवगा पवसल्या आराधन मान आणि महिमा तुका हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कीर्तन 34 15वी ओळ तावन मुखार 22वी ओळ मसर. Psalm 34 verses 15 to 22. म्हजे प्रांत तुम्ही म्हणा. सर्वेस्पराचे दोळे सर्वेस्पराचे नितीवंतांचेर आसात ताचे कान तांची बोब आयकतात पूण सर्वेस्पराचे मुखामोळ खोट्या विरोध आसा तांचो उगडास पृथ्वे वयलो तो पुसून काडता. नितीवन मनशां उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. नितीवन मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात पूण सगळ्या त्या कश्टांतले सर्वेस्पर ताका निवारता. सगळीं ताची हाडां तो राखता तांतले एक पर्या मोडोवन वेचना. खोट्या मनशाक ताचे खोटेपण मरण हाडता. नितीवन मनशाचो द्वेष करतल्याक ख्यास्त भोगूंक मेळटली. आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेस्पर सोडयता ताका शरणा येतल्यांक ख्यास्त भोगूंक मेळची ना. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां बापा अर्गां जेसू अर्गां पवित्र आत्म्या मोगळा बापा तूं आमकां राखताय सांबाळताय तुजी बिरान धरतल्या तुजो मोग करतल्या तुज्या वाटेन चलतल्या तूं आमकां तुज्या कृपेन भरताय. सगळ्या आकांतांतली कश्टांतली तूं आमकां निवारताय कित्याक तूं आमचे सवय आसाय आमचे लागींच आसाय. तुका शरणा येतल्यांक केदींच तूं लजेक पडोवंक सोडिनाय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गावया आमी गीत सुम्याक अर्गां दिवन सर्वेस सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा हांव वाखणटलो. I2 पेज 177 177. ताळयो पडून संतोषान सुम्याची स्तुती करया. सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वळती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखणटली. सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वळती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखणटली. ताचेर नदर लाया तुमी मुखामोळा तुमची पळ जळटली. ताचेर नदर लाया तुमी मुखामोळा तुमची पळ जळटली. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताच्या सावळेन तुमी जियेया. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया. निरंतरी सुम्याक अर्गां दिवया स्तुती करया. ताची स्तुती करच्या आमकां सडनी सड ताच्या कृपेन खबरता ताचेर जरपोन बगूंक आनी जर आमच्या कश्टांतल्या आकांतांतली भियांतली तो आमकां निवारता. ताचे बिरान धरतले आमकां सदांच तो
तो राखता आणि सांभाळता तर समयाची स्तुती करूया तुका नांव वाडया तुका दिन वासया सर्वेस्पराक बियेव तुमी सला ताच्या उतराक कान दिया बोरी चिनीची येया वाईटाक पाट करा जैताचे वाटेर मुखार सरा सर्वेस्पराक बियेव तुमी सला ताच्या उतराक कान दिया बोरी चिनीची येया वाईटा पाट करा जैताचे वाटेर मुखार सरा ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळा तुमची पळजळतेली ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळा तुमची पळजळतेली सर्वेस्पराक नामाडा ताची स्तुती गाया ताच्या सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाना ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया वैनिरंतरी समयाची स्तुती समयाक महिमा तसो मोग करतल्या म्हज्या सावळेन आसतल्यांक समी सदांच आदार दिता होसूच तांचे समय आसा तो समी कोट्यांक कांटाळटा पुण्यदिवन सुसू जीव तो राखता हरियगंच्या गरजांक कश्टांत तो सुसमी तांकां आदार दिवन जैत दिवन सवन व्हरता तर समयाक आमकां आदार दिल्ल्या आमचे समयाच्या जायते उपकार करून आमचे केल्ल्या समयाक निरंतर दिव्या ताची स्तुती करया ताका महिमा दिव्या सर्वेस्पर आमचो देव कोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंतांचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता सर्वेस्पर आमचो देव कोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंतांचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळा तुमची पळजळतेली ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळा तुमची पळजळतेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताच्या सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जिये आमी स्तुती करया हालेलुया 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 समयाक नावाडून समयाची स्तुती करू आनी आमची केल्ली हरी एक विस्मिता हरी एक आश्चर्या आज पर्यंत आमकां राखून सांबाळून तसो आदार दिवन आमकां सलोन आयिल्लो आमचे दय विश्वासी जालो We praise you, Lord, we thank you. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Hoy samaya tujhe ramina der laita. Tu amka rakha hai sambalta. Tu amka salan varta. Amche day vishwasi tujha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. जेजू ख्रिस्त दय मुचमगाळ भावना आणि बहिणीनो प्राचीत काळाच्या 4थ्या सतोळ्यांत आमी आसा भोव लागीं आमी जाता भगवंत हप्त्याक आनी आमकां आयकूंक मेळची वाचपां भोव अर्थाभरीत जावन आसात आनी आयच्या वंजलांत एक उतर अशें आमकां आयकूंक मेळटा जॉन चॅप्टर 7:30
जो सुवांजलावो स्वर 7:30 वोळ तितल्यार ते ताका धरूंक सोदताले पूण कोणेंच ताचेर हात घालोना. जेजूक धरूंक सोदताले पूण कोणूच जेजूचेर कोणेंच हात घालोना. कित्याक तासो वेळ ते दोळी येवंक नातलो. तासो वेळ ते दोळू येवंक नातलो. मगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज जेजू विरोध जायती गुटमोळ वा जेजूक धरूंक पळयत आसतना पूण तांकां हात घालूंक जालें ना म्हणटा पवित्र पुस्तक. कित्याक तसो वेळ वा ताची घडी येवंक ना. आमच्याय जिवितांत आमी पळोवंक गेल्यार सबारपुडी आमकां जायते सोसूंक वा जायत्या तरांनी कश्ट मेळोंक पुरो वा कितेंय आमच्या जिवितांत जाता. पूण एक विशय हांव तुमचे मुखार दवरतां. देर आर 6 things that we need to believe. आनी हे विशय आमच्या मतींत आमी दवरल्यार आमची दिश्ट आमची नदर सुमयाचेर घालून आमी जियोयेत. आज जेजूच्या जिवितांत कितें जालें आमी नियाळत आसतना, ह्या प्राचीत काळार नियाळून समी वता आसतना आनी ह्या भगवंत हप्त्याक आमी आनीकी ताची सोडवणेची घडिता आमी नियाळोंक वता आसतना हे आमकां देव सांगता, शिकयता. आज कशें जेजूची वेळ घडी येवंक ना आनी ताचेर हात घालूंक जालें ना आनी तेंच आमच्या जिवितांत जाता. जेन्ना आमी ह्यो संगती पातयेता पयल्यान पयलें आमी समजूनचें देवाच्या समजुने भायर आमच्या जिवितांत कितेंच जायना. नथिंग हॅपन्स आउटसायड द नॉलेज ऑफ गॉड. सगळें देवाक कळीत आसा. तुज्या म्हज्या जिवितांत कितें जाता तें देवाक कळीत आसा. आनी दुसरें, देवाच्या परवानगे विणे म्हज्या तुज्या जिवितांत कितें जायना. Nothing happens without the permission of God. देवान परवानगी दिल्या शिवाय जायना. ह्यो दोन संगती गरजेच्यो. आनी तो मुखार तिसरो विशय आमी नियाळसो वा आमी समजूनसो जावन आसा. देव सगळें जे कितें आमच्या जिवितांत जाता आमच्या बऱ्याक पडाशें करता. ताचो मोग करतल्यांक, ताची सवय आसल्ल्यांक, ताच्या मेटांनी वा ताच्या वाटांनी चलतल्यांक, प्रामाणीक नितीवन मनशांक देव सगळें ताच्या बऱ्याक पडाशें करता. रोमाकारांचें पत्र 8:20 आनी 8 वळमती घडा. ताचो मोग करतल्यांक आनी ताच्या कुशे प्रमाण ताका आपयता आनी आपयलेल्यांक सगळें तो बऱ्याक पडाशें करता. हो तिसरो विशय. आनी आतां चवथो विशय, देखून आमच्या जिवितांत कितें जाता आनी कोण ताका कारण जाल्यान तांचे खातीर आमी देवाक अर्गां दी जाय. Thank God for everything and for everyone. आमच्या जिवितांत कितें जाता आनी कोण ताका कारण जाल्यान ताका आमी अर्गां दिवचें. थँकिंग गॉड. तो चवथो विशय. आनी आतां 5वो विशय जावन आसा, ब्लेस द पीपल. तांकां आशिर्वाद माग, बरें माग, कोणायकी वायट मागिनाका. ब्लेस देम and bless every situation. आनी आतां 6वो विशय, pray for grace to accept everything and everyone. ते सगळें कान घेवंक कुरपा माग, सगळ्यांक स्विकार करूंक कुरपा माग. ह्यो संगती आमी मतीन धरल्यार, ह्यो संगती आमी पातयेल्यार खंडी जावन आमकां कळटा आनी आमी अनुभव करतल्यांक देव आमची सवय आसा. आमच्या जिवितांत कितेंय जावं आनी कोणीय ताका कारण जावं, देव खंडीत सगळें बऱ्याक पडोवंक वा बऱ्याक पडाशें करता. कित्याक देवाक वायट जाता न्ही बरें हाडयेत. देव आमचें वायट वा आमकां कितें घडटा वा कसलेंय जिवितांत जाता तें सगळें खाण घेवन बऱ्याक पडाशें करता. ही कॅन ब्लेस, ही कॅन ब्रिंग good out of evil. आनी हेंच आज सुमयाच्या जिवितांत आमी नियाळटा. आनी आमी वाचलें तें उतर, ताका धरूंक सोदताले पूण कोणेंच ताचेर हात घालूंक ना, कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक ना. तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आसा जावं बरो.
जायते आमकां सोसूंक मेळटा जावंक बरो, जावं थोडे बडी आमच्या आसमनशांत, जावं थोडे बडी खंयच्याय एका कारणाक लागून, वायटाक लागून, जावं आज आमचे राखांत आकलास, आज आमकां कश्टां वयर कश्ट, पिडे वयर पिडा, आज आमच्या कुटुंबांत, जिवितांत, संबंदांत उठल्या जावं बरो, पूण सगळें देव जाणा. सगळें देवाक आमी कळीत करया आनी ते सगळ्या खातीर देवाक अर्गां दिवया आनी आमी बेसांव. लेट्स प्रे फॉर ब्लेसिंग आनी ते सगळें कान घेवंक सुमयाक समर्पण करूंक आमी कृपा मागया. सुमयाचेर आमची दिश्ट आमी गेल्या आनी हें गंधार गायता आसतना सगळें देवाक समर्पण करून आमी मागया. चिनये वाटेर मेळटीत कांटे रावचे नाका. सुमयाचेर दिश्ट गेल्या मुखार या. सुमे आमकां सांबाळटा. E68 पेज 147. चिनये वाटेर मेळटीत कांटे. चिनये वाटेर मेळटीत कांटे रावचे नाका चलया फुडें. जेजू आसा आमचे सोवे, विश्वास दर्या ताचे कडेन. संवसार होसरा पुरया आसा तो आमचे सवे. चिनये वाटेर मेळटीत कांटे रावचे नाका, रावचे नाका चलया फुडें. जेजू आसा, जेजू आसा आमचे सवे, विश्वास दर्या ताचे कडेन. संसार होसरा पुरया आसा तो आमचे सवे. हय सुमयाचेर विश्वास दवरया, सगळें ताका समर्पया, ताचो सांगात बगया, ताची कृपा मागया. ओ सांबळ दर्यो तो सांग, येऊं दी ती वळारां. ओ सांबळ दर्यो तो सांग, येऊं दी ती वळारां. चिनये तारून के दीस बुडचे ना, जेजू आसा आमचे सोवे. चिनये वाटेर, चिनये वाटेर मेळटीत कांटे रावचे नाका, रावचे नाका चलया फुडें. जेजू आसा, जेजू आसा आमचे सोवे, विश्वास दर्या, विश्वास दर्या ताचे सडे. संसार होसरा पुरया आसा तो आमचे सवे. पळय सुमयाचेर आमचो विश्वास, सुमयाचेर आमची दिश्ट आमी गेल्या. सगळे आमी ताका पडयत आसतना तो घेता आनी आमच्या बऱ्याक पडाशें सगळ्यां खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर आज मागता आसतना विविध आमची गरजो तेसवा, कोणी कश्टां संकश्टांत पिडेन वायटांत आसा, तांचे खातीर कृपा मागया. तांणी सुमयाचेर दिश्ट केलो, पातयो सुमयाची कृपा जोन बरी जावं, गूण जावं, नितळ जावं. विविध राष्ट्रां खातीर, आमच्या देशा खातीर म्हटल्यार दिसना शैली जावं, सगळें बरें जावं म्हणून, बरें फुडारी आमकां मेळो म्हणून, थंय शांती आसा थंय शांती स्थापन जावं म्हणून, सुमयाचे रासाची खुशी योजना जारी जावं. सगळें वायट तो कान घेवन बदलू आनी बऱ्याक पडाशें करूं म्हणून आमी आज मागया एका मनान काळजान.
आमचेर एक कष्ट आमचेर एक निराशा सलवणी सक्कड सुमी घेता आनी आमचें दूख आमचें दुखां तोच पुसून काडता तो सगळें जाणा सगळें समजता ताका आमी दिवया सलवल्लें जिवीत जा कष्टांची वाडती जा सलवल्लें जिवीत जा कष्टांची वाडती जा कष्टांची वाडती जा दूख थांबतलें तुका जैत मेळटलें जेजूचेर विश्वास दवर जिनिये वाटेर मेळतीत कांटे रावचे नाका चलया फुडें जेजू आसा आमचे सोवे विश्वास दर्या ताचे कडे संसार हो सरा पर्या आसा तो आमचे सवे आमचे दोन्ही हात बऱ्या स्तुती करया हालेलुया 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 स्तुती कर मागया हर एक आमचे त्या सवा मागणी समय आशीर्वादित कर होय आमचे कष्ट आमचे आकांत आक्लास आमची पिडाश्रा सलवणी निराशा सक्कड तुका आमी दिता ज्या कोणी आमचे कडेन आज मागणे विचारला जांकां मागता म्हण बसया समय सांगळा जेजू सगळें आशीर्वादीत कर तुझ्या नांवान तुझ्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर सुडका दी सोडवून पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर चड आनी चड समय तुका आमी लागीं सरों सगळें तूं आमच्या बऱ्याक पडाशें करताय म्हणून होय समय तुका वळखूं तुजो हात आमी धर घट्ट धर मुखार वचोंक समय केदींच निराशे जायना जावंक आमकां त्यातली कृपा दी आमचो बावट तूं घड कर आमचो बरोवसो वाडय तुज्या मोगान आमकां चड आनी चड भर bless us, heal us, deliver us, sanctify us, Lord. We pray in your mighty name, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. विविध सवामी आस सुम्याक समर्पण करूया. आज जल्म दिवस आचरण करची फियोना राइसा डिसिल्वा चकाला मुंबई, अल्का डिसोजा चार्जा 5th birthday Zion डिसोजा एआरडी, क्लेमेंट डिसोजा मुल्की, Anthony D'Souza Santa Cruz, Militia Siqueira Badhyar, 17th birthday of Leston Glenn Pinto Angelor, Argandim Kam Kamisarla Vasant and Marita Anikutam Bangalore, successful surgery and healing by Agnes D'Souza Kadri Mangalore, successful surgery, speedy recovery of Agnes D'Souza Kadri, Jacinta Machado Mumbai, Rodriguez Kutam Mangalore, सगळ्या कुटुंबा खातीर मार्गरेट लुईस बोरिवली तशेंच दैविक आकुलतेच्या मनाक फिलोमिना डिसोजा आरटी नगर बँगलोर प्रत्येक त्या सवां खातीर आमी मागता 10th standard exams by Joshua Rodriguez Dahisar, Seema Coelho Palimar, free from drugs जावन सुटका मेळचे खातीर जॉय आयरिस, ऑस्टिन मंतेरो विजय अडका तशेंच लेमोस फॅमिली पुणे त्या वतीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता मायकल आनी एफी पिंटो चेंबूर, वलेरियन पिंटो मागुंडी, फादर वॉल्टर सल्डाना किरें, फादर वॉल्टर सल्डाना किरें, त्या वतीन अल्फोन्स सल्डाना किरें, अनुपमा सल्डाना किरें, एलिझाबेथ कार्डोसा केमतूर, जोसेफ आनी नतालिया डिसोजा मुल्की कुटुंबां सल्ल्यां खातीर, मिलिशा डिसोजा शंकरपुरा, कैस्पर कुर्शेद में कापू, एंटनी कोएलो सुरतकल, फेलिक्स मार्टिस मुंबई, मार्था मार्टिस मुंबई, डुमिंग मिरांडा नवी मुंबई, स्टेला आनी जॉन कार्डोजा बिंदुरवेल तशेंच 2nd death anniversary मर्सिन रिबेरो बांदूर हांच्या देसांव सुवे आमची देसांव भेटोवन सुम्याचें बेसांव ह्या घडये आमी जोन घेवया.
ಮೆಸೇಜ್ ಗೀತ ಸೌಮ್ಯ ದೇಶ ಬುಕ್ಕಾಂತವನು ಪ್ರವೇಶ ಗೀತ ನಂಬರ್ A19 ಪಾನ ಸಂಖ್ಯೆ 23 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 23. कुटुंब जाऊन बापा आम्ही जमल्या एका स्थळ्यान तुका गीता गाता एकाच काळजान तुझो मोग करता एक बोटान जीव कातरिता मंदिरांत या तुझ्या एकठांय आमी जाऊ भक्तीन आमचो भावात प्रगट करता पाकी जिनी सांडून जीवच्याक मोगा आधार बेसांव तुझे बापा म्हाका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता आयची देवस्तुती आमकां सता नितीन भरलेली भावार्थाची यात्रिकान जावन जियोंक उलो दितात. हर एक रितीन आमचें जिवीत जेजू बरी सतान आनी नितीन हर एक रितीन देवाक साक्ष जावन ह्या संवसारांत जियोवची गरज आसा. जे विरोधपण जे कश्ट जे पंथवन आमच्या जिवितांत येतात ताका आमी केदाळाय भियेनासतना सर्व रितीनी देवाचो सांगात आमचे थंय आसा आनी आमी धैर्यादीक जावन आमच्या जिवितांत देवाक मानवोंची जिणी जियोवचें हर एक प्रयत्न करूंक सोमी आज आमकां आपोवणें दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. ताणें आमकां हें जिवीत दिलां, हो भावार्थ जियोंक अवकाश दिला आनी सर्व रितीनी ताका मानवोंच्या जिणेक सरी जाल्लो तसो सांगात आनी आशिर्वादांत ताणें बसयल्यान. पूण जायते फावटी ह्या चिंतनान आनी करणेन जिवीत जियोंक चुकोवन पडल्या. त्या सर्व संगती खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, Krista काकुळट कर, Krista काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा आमचे सैम जखमी आनी असक्त म्हूण जाणा जावन आमकां भलायकी आनी घटाय दिवन नवी करूंक गरज ते उपाव तूं आमच्या हातांत घालताय. दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान ते आमी घेता आनी तांचो फळ आमचे भक्तिवंत जिणयेचे नवे चालीन दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन.
जणवयेच्या पुस्तकांतले वाचप अविचारी चिंतनांनी बरोवन आपणा मदें ते म्हणटात आमचें जिवीत मोटवें आनी कश्टांनी भरलेलें मनशाच्या मरणाक वकात ना प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमच्या सालीक तो आड रावता धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पथकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता आनी आमकां मेळलेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पथकां खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता आपूण देवाक वळखता म्हणून तो बाडाय करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हूण सांगता तो आमच्या चिंतनाचो केण्णार जाला ताचेर एक दीश घालूंक पर्यंत आमच्यान सोंसूंक जायना कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाच्या साली सारकी न्हय आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात आमी नीच म्हूण तो लेखता अशुद्ध वस्तू तावन आपूण पयस रावता म्हणल्या भाशेन आमच्या वाटा तावन तो पयस रावता प्रामाणीक मनशाचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापूय म्हणून बडाय करता ताची उतरां करी की म्हूण पळोवया ताका कितें घडतलें म्हणून सोदून काडया जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मनाच्या हातांतलो ताका निवारतलो अकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया अशें ताचें लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखीतल्या लजेच्या मरणाचें फर्मण ताका दिवया कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हणून ताणेंच आमकां सांगलां ही तांची चिंतनां पूण ती सगळीं वांकडी कित्याक तांच्या खोटेपणाक तांकां कुरडें केल्यांत देवाचे गूट तांकां समजनात बागेवनपणाक इनाम मेळटलें म्हणून तांकां बरवसो ना निश्कळंक आत्म्यांक इनाम आसा म्हणून तांकां पातयणी ना देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार श्लोक कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा सर्वेस्पर कोट्या मनशांक पाठ करता संवसारांत तांचो उगडास नाश करता नितीवंताच्या बोबेक सर्वेस्पर कान दिता आनी तांकां सर्वय कश्टां अनवरांतली निवारता श्लोक कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा बरवसो कंडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता नितीवंतांक मेळटात ते कश्ट दग्ध जायते आसात पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्परस ताका निवारता श्लोक कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा सगळीं ताची आडां तो राखता ताचे एकच एक आड लेगून मोडूंक तो सोडिना आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पर राखता ताच्या गोपांत आसरो सोदतेल्यांक तो केदींच शिक्षा लावचो ना श्लोक कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया उंड्या वरवीं मात मनीस जियेना बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता वंदन तुका क्रिस्ता
महिमे पवित्राय वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे आसो सांजुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्य जेजू गलिलेयांत भोवंक लागलो जुदेव ताका जिवेशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेणे तेणे भोवंक ताका मोन नातल्लें जुदेवांनी सोलोवची तंबाची परब लागीं पावलेली पूण ताचे भाऊ परबे गेल्या उपरांत तोय गेलो उक्तीनय बगार गुप्ती जेरुजलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकोन म्हळें ते जिवीशी मारूंक प्रयत्न करन आसात हाकाच न्हय तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणी ताचे विरोध शब्द काडिनात हस्सू क्रिस्त म्हणून आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जालां काय तरी हो खंयचो म्हणून आमी जाणाव पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो खंयचो म्हणून कोणाकय कळीत आसचें ना देखून देवाळान शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें हांव कोण आनी खंय तावन आयलां म्हूण तुमी जाणात म्हजेस्तकी हांव येवंक ना म्हाका धाडला तो सतेवंत तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखतां कारण ताचे तावन हांव आयलां ताणेंच म्हाका धाडला तितल्यार ते ताका धरूंक सोदताले पूण कोणेंच ताचेर हात घालोना कित्याक ताचो वेळ तेदोळी येवंक नातलो देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता शुभतेच्या उतरा वरवीं मोक्षपातका आमची वाडोवन पावत आमचो क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो सता आनी तीन बरलेली भावार्थाची यात्रिकां जावंक आयची वाचपा आमकां आपोवणें दिता आसतना जेजूच्या जिविताचें निदर्शन आमच्या जिविताक आज तो दिता हर एक रितीन जुदेव शास्त्री फारिजेव जेजूक देवाचो पूत म्हूण स्विकार करूंक नेगार करनासले जें कितेंय ताणें केलें प्रामाणीकपणान देवान दाखयलेल्या वाटेन देवाचें मिसांव संपूर्ण रितीन ताका मानवून ताणें केलें आनी तो देवाचो पूत म्हूण ताणें उगडापें केलें पूण तें सत स्विकार करूंक ते तयार जाले नात ते मात्र न्हय ताका कसो नाश करचो खंयच्या रितीन लोकांक ती बरी खबर दिवन ताचो फाटलाव करूंक येवच्याक आडव येत म्हणलें चिंताप ते आटोवंक लागले पूण जेजू परत आनी परत जेन्ना ताका अवकाश मेळ्ळो ताच्या मिसावांत खंयसर तो गेलो तें सत ताणें उगडापें केलें आनी त्या खातीर ताका सरी जावन आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या ग्रंथांतलें कशें एक प्रामाणीक मनशा विशांत सतानितीन जियेनांतलो व्यक्ती वायट संगतींनी बरिल्लो ताका आड पांय दिवंक शकता म्हणलें चिंताप थंयसर आमकां आयकोंक मेळ्ळें त्या खातीर अविचारी चिंतनांनी बरलेलो व्यक्ती केदींच आनी एकल्या विशयान बरेंपण उलोवंक वा बरें स्विकार करूंक केदाळाय तयार आसना आपणाचें जिवीत मोटवें म्हूण ताका कळीत आसा आपणाच्या जिवितांत कश्ट आसात सर्व रितींनी अडखळी आसात जें कितें हांव करतां तें सारकें न्हय म्हणून ताका कळीत आसा पूण तें कळीत आसोनी आनी एकल्याच्या जिवितांत आसलें सत जें ताणें उगडापें केल्लें प्रामाणीकपणान स्विकार करूंक तो तयार ना मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ही दोनी वाचपां आमच्या जिविताक सरी केलीं जाल्यार आज सुमी आमकां तेंच आपोवणें दिता आनी चिंता पाठोवंक उलो दिता हांव प्रामाणीक चिंतपाचो व्यक्ती गी वा अविचारी चिंतनांनी बरो न्हू हेरांक आड पांय दिता गी वा म्हज्या जिवितांत आनी एकलो म्हाका सत उगडापें करतना
जें कितें सारकें आसा तें दाखोवन दितना हांव तें सत लिपोवन दवरूंक ताका वायट करतांगी म्हणलें चिंताप आटोवंक सोमी आज आमकां आपयता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जिवीत आमचें देवान दिल्लें. ताका सरी जावन ताच्या वाटेन चलची आनी तें जिवीत जियोवची गरज आसा. देखून सबार पावटी आमी आमचें जिवीत व्हरोवन पळयलें जाल्यार एक फोट सांगोंक सबार रितीनी आमी हर एक रितीन वायट संगती करूंक पावता. एक सता खातीर आमी केदाळाय उबें रावचें जाल्यार वा सताक साक्ष जावन जिणी आमची जियोवची जाल्यार तें भोव कश्टाचें. कित्याक संवसाराच्यो सबार संगती आमकां तें सत लिपोवन दवरूंक आनी हर एक रितीन ताका मानवून जियोवंक उलो दितात. देखून आज सोमी आमकां ह्या प्राजीत काळार हें आपोवणें दिता आसतना देवाचो मोग, देवाचो त्याग आनी सॅक्रिफीस जेजू क्रिस्ता मारिफात केल्लो आमी नियाळया. ज्या साताक जेजून प्रामाणीकपणान साक्ष दिली तशेंच हांव आनी तुमी ह्या संवसारांत आमचें भावार्थी जिवीत जियेतना प्रामाणीकपणान सताक साक्ष दिवन जें सत आसा तें जियोवन आमची जिणी भावार्थान थीर करया. आमेन. गीत नंबर C12 599 पेज नंबर 99. Dziewono sumia dziewa Kazamci mona sangi Martawa mi tuji burgi Dziewono sumia dziewa Maran तुझे समरमता जिनी आमची समर्पिता पातकां घेवून लजेन येता बोरवोश आमच्या आमकां तूं पा बोगोस आमा पातक्या सोम्या काकुळदारा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाकरी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पुय सभेच्या अधवाक सर्वेस्पोर मानवून घे. भोव पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सगळे पवित्रतायेची तूं जर ह्या यज्ञाचे पदवेन आमकां पातकांतली सुटय आनी नितळ निर्मळ काळजान तुजेशी येवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्काचो गूट संभ्रमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडीत आमी संभ्रमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. सर्वेस पोतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी
बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावडत सोगूट परगटुया. सुम्या जेजू आमी होंडो आता आनी हे कासीन ते पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येवसा आमी तुझे मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची खाकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगत्यांत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता. अवंकार मर्या देवाचे माया संगती भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे. सम्या तुवें म्हजे म्हाका पावना पूण जेवणानूच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D21 पान संख्या 147 पेज नंबर 147. सगळोच दिता तुका घेवका शेता हांव तुका सेवक लायता. ये तूं काळजान म्हज्या. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा जेजूच्या मोली कुडी रक्ताच्या बलिदानान मरणांतली उतरून आमी जिविताक पावताव आनी जेजू सारकी दिसान दीस अदीक पवित्र जायत वेताव. ताच्या बळान आमच्यो आदल्यो पातकी चाली सोडून आमकां मेळ्ळलें नवें जिवीत जतनायेन सांबाळूंक आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा दया काकुतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापोय म्हणून आडवोर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू हांव काकूत मागता दितोलय म्हूण पातयेका. सर म्हजी पातकां काटाळता आयच्यान ती सकल सांगता. मोगाळ पुता सोवें हांव पर मोरी आशिर्वाद दिवं.